जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। बोलो राम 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 बोलो, श्याम श्याम श्याम। राम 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 बोलो, श्याम श्याम श्याम। नमस्कार, गोवा 365च्या उत्सव ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। आयचो उत्सव जावन आसा, तुमकां खबरूय आसतली की भारतभर तशेंच गोंयांनी ह्या उत्सवाचो आनंद घेवपाक आता ते 22 तारखेक प्राण प्रतिश्ठा आसा त्या 22 तारखेची वाट पळयतात। हो सोहळो प्रत्येक राम भक्ताचो खुशीचो दीस जातलो, कारण 500 वर्सां पयलींची लोकांची मनोकामना पूर्णत्वाक येता, ते बीन आमच्या काळार। हाच्या इतलो आनंदाचो क्षण खंयचो आसतलो आनी त्या निमतान प्रत्येक घराघरांनी अयोध्यासून आपोवणी दिवपाक आमंत्रण पत्र आनी अक्षदा धाडल्या, त्यो प्रत्येक देवस्थान समितीन गांवांत वांटप करप आनी त्या निमतान गांवागांवांनी हें वांटप चालू आसा। गोंयांतल्या लोकांचो ह्या राम मंदिराक उत्साह कितलो आसा तें पळोवया। देशभर आनंदोत्सव करपाची आज लोकांची मानसीक तयारी आसा। गोंय तातूंत खंयच फाटल्यान उरचें न्ही म्हणून आमी गोंयांतय त्या प्रमाणे कार्यक्रम घडोवन हाडटात। ह्याच हातूंतल्यान आज मडगांव शहरांत दामून सांगल्या त्या भशेन आतां फातोर्डेची घरां मागीर मडगांवची घरां अशें करून मडगांव शहरांत एक वातावरण तयार करपाचो प्रयत्न हांव ऑलरेडी एक फंक्शन करून साईबाबाच्या देवळांत सगळ्या देवस्थानाच्या अध्यक्षा कडेन आमी अक्षताय सोंपयल्या आनी प्रत्येक घराघरांनी अक्षता पावच्यो। त्या दिसा लोकांनी दिवली पेटोवच्यो, दिपोत्सव करचो, बरें गोड घरा कडेन गोड कितें करचें आनी रविंद्र भवनांत 3 दिसांचो मोठो कार्यक्रम आयोजीत केलो। बावीस तारखेक 5 कोंटे लावपाच्यो, सकाळी फुडें लायट म्हणजे घरांत गोड दोड रामनामाचो जप तयार करपाचो, म्हणजे पूर्ण संपूर्ण भारतभर उत्सव आसा तो हांगा। आमचे 7 वार्ड आसा, म्हणजे ते 7 वार्डातले सगळे लोक जमले, एक 50-60 लोक जमले आणि आम्ही एक कार्यक्रमाची रूपरेषा ठरयली।
त्या रुपरेषा अशें ठरलें की पयली सुरवात जावपाची म्हणजे पत्रकां वांटूंक आमची सुरवात जावपाची रामाच्या देवळांतल्यान आनी मागीर ती समाप्ती जावपाची हनुमानच्या देवळान जे सारमांचेर आहा तें हो आमचो रुपरेषा आसलेलो. आनी तेन्ना आमी आमच्या मनान अशें नासलेलें की बाबा कलश करपाचो अशें बीन आमच्या मनान कांयच नासलेलें. पण मागीर जशी जेन्ना वाटपाक सुरू केलें तेन्ना आमचे अशें थोड्यांचे आमचे जे राम भक्त आसा त्यांच्या मनान येलें की खबर आहा बेश्टेच जर पत्रकां वांटप आनी बेश्टे अक्षता दिवप हेच्या पेक्षा एक आमी कलश करया आनी कलशाची बरी पुजा करया आनी तो कलश घेवन आमी सगळ्या घरान या आनी सगळ्यांनी वेल ड्रेस जावपाचें म्हणजे बंडी घालपाची वयर एक रामाचो मफलर घालपाचो टोपी घालपाची हे आमचे मागीर आमचे हळूहळू ठरलें. आनी तो कलश घेवन भोंवतना आमकां अशें फील येलें की एक सगळें वातावरण एक राम भक्तिमय जावन गेलें. आनी त्यान पयलीं अशें आसलें खबर आहा आमी अशें चिंतलें कितें ग्रूप करून भोंवपाचें म्हणून. पण आमचें अशें डिस्कस जालें ग्रुपान की एक ग्रूप करून भोंवपाचें ना तर सगळे गांवाचे लोक वांगडाच सगळे भोंवपाचें म्हणून. आनी ते भोंवतना असो आमकां एक सपोर्ट गावलो सगळ्या लोकांचो म्हणजे राम भक्ताचो सपोर्ट गावलो. आनी तितून आयज तुमी पळयलां आसतलें की कितको लोकांचो सपोर्ट आसा असो. राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम राम श्री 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 राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम आवाज हो जो अक्षता कलश आमी घेवन भोंवता गांवांत पयलीं जशें शोल्लेकरान सांगलें की आमी फ्रेंड सर्कलूच आमी भोंवतले. पूण मागीर अशें आमी बसता पळय तेन्ना जयंत आपलो बाबा गवंडी तेंच्यांनी थारायलें प्रत्येक जाण आमी अक्षता घेवन घरान वयतले. आनी पयलीं आमी थारायलें 10-20 जाण आमी अशें भोंवतले अशें. पूण हो जो प्रतिसाद पळोवन जो आमी सामके अशें शॉक कशें की लोक सारके खूब प्रतिसाद दिता. प्रत्येक घरांतली दोग बायलां 3 जाण बायलां दादले भुरगे कळसा वांगडा भोंवतात. आनी आमी सदांच संग सुरू करता आरती करता पयलीं कलशाची आनी आरती जाल्या उपरांत आमी कलश घेवन भायर सरता. पूण जशें जशें आमी 9:30-10 जाता आमच्या वांगडा कमीत ते 100-200 लोक अशें आसता. आनी एक प्रत्येकाक दिसता आपूण एक तेजो वांटेकरी जावचो ह्या कार्यक्रमाक. कित्याक 500 वर्सांनी आमचे रामाचें देवूळ परत पुनर्बांदणी जाता पुनर्प्राण प्रतिश्ठा जाता. ती प्रत्येकाक एक मना कडेन तेंचें आसा. कामाचेर बेगीन येतात. हांव सुद्दां डेली कामाचो बेगीन येता घरा कडेन. तशें प्रत्येक जाण थोडे लीव मारूनय रावता कित्याक ही उमेद आसा पळय ती कोणाकूच चुकोवपाची ना. जय जय राम श्री राम जय राम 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 जय जय राम. अंदाज कितले धरलेले अशें वाटतले म्हणून आमी एक 10-12 दीस तरी आमकां लागतले म्हणून जाणातले अशें. आनी एक अवघे लोक आसतले जावं 10-15 लोक अशें आमचो समज आसलो. पूण आमी आतां जशे जशे भोंवंक लागले तर पयलीं 50-100 आतां 150-200 लोक आमच्या बरोबर लोक येतात. आनी पयलीं म्हणल्यार जो आमचो अक्षता कलश घेवन आसता पळय तेजे पांयार पाणी घालून ते पांय धुतात. मागीर गन फूल अक्षता घालतात, हार घालतात, आरती ओवाळटात. आनी सगळ्या लोकांक हो प्रसाद म्हणून वाडटात. आमी हें ठरोवंकच नासलें की प्रत्येकागेर येवन लोक जेन्ना आमी कळस घेवन अक्षता कळस घेवन वयतले प्रसाद वाडटले आमकां खबर नासलें. राम श्री राम जय राम जय जय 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 राम राम श्री राम जय जय राम राम श्री राम जय जय श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम
श्रीराम जय राम जय जय राम. पत्रक म्हणजे कशें आसलेलें का आमकां वरसून कशें आसलेलें की कमीत कमी 4 जाणांनी वचून पत्रक दिवप अक्षदा आनी निमंत्रण अशें आसलेलें. पण लोकांचो जर प्रतिसाद पळयलो तर प्रत्येक दिसा लोक वाडीत आहा म्हणजे उत्साहान प्रत्येक घरातून ज्या घरात गेले त्या घरातून 2 मनशां अशें प्रत्येक जण वाड्या वरसून दुसऱ्या वाड्यार लोक अशें येवपाक लागले. म्हणजे आतां उदाहरण दिवचा जाल्यार माठीवेले लोक सुद्दां पिळगांव पावल्या, पिळगांवचे लोक माठीर पावल्या. म्हणजे प्रत्येकाच्या घराकडसून एकमेकाक सपोर्ट कसो मेळ्ळा कंप्लीटली. एक लांब घर आसा भितूर खाच्चीन अशें ते सोडींचे दिसता तुमकां? ना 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 कारण आमकां वरसूनच तशें आहा म्हणजे प्रत्येक घरात निमंत्रण पत्रक दिवप आनी अक्षदा आहा ते पावप तेचो आनी एक फोटो आहा तो दिवप. जाल्यार तुमकां कशें फिलींग जाता? फिलींग म्हटल्यार आमी पयलीं स्टार्ट केल्ली पळय तेन्ना पयलीं आमी 30-40 जाणां आसले पूण आतां जो रिस्पॉन्स मेळ्ळा पळय तो ह्यूज आहा सामको. प्रत्येक घरांसून मनीस भायर सरता एटलिस्ट एक 5 घरां तरी कमीत कमी भोंवता. टोटल सगळे लोक आहा पळय ते सगळें भक्तिमय वातावरण जालां. ओके तुका कशें दिसता आतां? आमकां सपोज आमी सामके हॅपी आनी सामके बरे हितून आहा जोमान. श्रीराम जय राम जय जय राम. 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 सगळ्यांक पयलीं जेन्ना आमी सुरवात केल्ली तेन्ना आमी चिंत्ताले की 2 ते 4 लोक बाबा आमी वयतले भोंवतले आनी वाडटाले म्हणून अक्षदा. करता करता आमकां इतलो प्रतिसाद मेळ्ळो की प्रत्येक घरांतल्यान एक 2 सगळे लोक भायर सरपाक लागले. म्हणजे आतां पळयत जाल्यार म्हणजे प्रत्येक लोक टायमाक रावता. आमी एक टायम दिल्लो आहा 7:30चो टायम दिल्लो आहा. लोक पयलीं 6:30 येवन रावता कित्याक आयज आमी खंयसून खंय भोंवतले कितलीं घरां कवर करतले. आनी प्रत्येक गांवांतलो प्रत्येक घरांतले जेन्ना लोक येवन जेन्ना प्रत्येक दारान ती अक्षता वाडटा पळय तेन्ना खरेंच बरें दिसता. श्रीराम जय राम जय जय राम. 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 राम श्रीराम जय जय राम. राम श्रीराम जय जय राम जय जय राम. श्रीराम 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 जय राम जय जय राम. राम श्रीराम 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 जय जय राम. श्रीराम जय राम जय जय राम. राम श्रीराम जय जय राम. राम श्रीराम जय जय राम. आता तुम्ही जेन्ना स्टार्ट केली पळय तेन्ना तुमचे बरोबर कितले अशे लोक आसले? आमच्या वांगडा अशे पयलीं सुरवातीक अशे 10 जाण आसले आनी आमी जेन्ना सुरवात केली तेन्ना चलता चलता अशे लोक एकटो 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 म्हणजे ते एक म्हणणे थेंब थेंब तळे साचे तसो एकटो एकटो अनेकांच्यान जाले. ओके म्हाका सांग अपेक्षा केल्ली की तुमी घराघरांनी वयतले पळय तेन्ना तुमकां असो प्रतिसाद मेळटलो असो? आमी असो अपेक्षा केल्ली की लोकां कडचो प्रतिसाद मेळचो पुणून एक उजवात दाखोवची आनी फुड्यान येवचे कळसाक आमच्या नमस्कार करता जी रामाची अक्षता अयोध्येसून आमचे कडेन येल्ली आसा ती आमी दिल्या उपरांत तेंचें स्वागत जावचें अशी अपेक्षा आसली. पुणून आमी जेन्ना लोकांच्या दारान वचपाक लागले पळय तेन्ना अगरबत्ती येयली, फुलां येयलीं आनी फुडें फुडें पंचारत येयली. आनी आतां अशे तरेन हो जय जयकार नामाचो जय जयकार अशे तरेन चल्ला की आमी कोणाकूच अशें सांगूंक ना तुमी ह्या रेलीक या अशें सहभाग करा. पूण लोकांचो आतां तुफान असो अधिकार आमच्या लोकांनी आपलो जो राम नामाचो अधिकार तांकां आसलो पळय तो तेजो अधिकार पूर्णपण लोकांनी जय देव जय देव जय
मातशें स्प्रेड जायात म्हणजे सगळे जाण येतले व्ही टायप करात ते सायडीचे आहा ते मातशें फाटल्यान करात श्रीराम जय राम जय जय राम मारुती पुढे उभे हात जोडून मारुती पुढे उभे हात जोडून राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आरती हो वाळू बाबू सुंदर मेघश्याम आरती हो वाळू बाबू सुंदर मेघश्याम भाई चौऱ्या ढाळीची भाई चौऱ्या ढाळीची भरत शत्रुघ्न भाई चौऱ्या ढाळीची भाई चौऱ्या ढाळीची स्वर्गावरती देव पुष्पवृष्टी करीती स्वर्गावरती देव पुष्प मौना वाचून दुसरा दागिना आपण घालत श्रीराम जय राम जय जय राम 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 श्रीराम श्रीराम जय राम जय जय राम राजाधिराज रामचंद्र महाराज की जय महारुद्र हनुमान की जय भगवती शांतादुर्गा माता की जय नमः पार्वती 1989 ह्या वर्सा आणि त्या वेळाचेर आमचे जे लिडर जे असले त्यांच्यानी एक नेट धरलो आणि एक रथयात्रा सुरू केली. ती रथयात्रा भारतभर भोंवता आसतना गोंयभर येयली, गोंयान येयली, गोंयांसून मया येयली, मयासून हातुले पावली आणि हातुले आमचो जो ब्रह्मेशानंद स्वामीचो मठ जो आसा तेका त्या मठांसून सुरू जावन परत पुराय तिखाजन हातुले मया गांवांत भोंवपाक सुरू जालें. त्या वेळाचेर नकळत कळत आमी आमच्या आई बाबा वांगडा पांयान चप्पल घालिनासतना पुराय फिरले. खूब खोस भोगता कारण 1990 आमी 9-10 वर्सांचे आसले त्या वेळाचेर आमकां तितकें गिन्यानूय नासलें आनी त्या वेळाचेर नकळत आमी पुराय भोंवले आनी ती रथयात्रा सफल जाली. सफल जायना फुडें आमकां मागीर कळपाक लागलें की तेज्या फाटलो हेतू त्या वेळाचेर आमकां खबर नासलो पूण आतां आमकां उजरत खबर आसा. ताका लागून आयज 2024 फाटले 1 वर्स जालें राम मंदिराचें काम सुरू आसा आनी तें काम आतां खंय तरी सोंपपाक येता आनी आमी येता ते 22 तारखेक मुर्ती प्रतिश्ठापना करता. 20 त्या निमतान 20, 21, 22 असो 3 दीस ही कार्यावळ थंय जातली आनी तिजोच एक भाग म्हणून गोंयांत
आनी खास करून आमच्या मयान श्री विजयानंद ज्ञानप्रद संस्थेच्या अंडर जी स्कुलां आसा आमची, विजयानंद स्कूल आसा, विजयानंद प्रायमरी आसा, विजयानंद हायर सेकंडरी आसा, म्हामाय आसा, म्हामाय प्रायमरी आसा, ही सगळीं स्कुलां मेळून त्या 22 तारखेक आमी व्हडली एक रॅली संबोधीत केल्या. ताकाच लागून सकाळच्या 9 वरांचेर ती रॅली सुरू जातली आनी पुराय जो रामायणाचे सगळे जाण आसात ते आमी करपाचो प्रयत्न करता. राम, सीता, लक्ष्मण, हनुमान हे सगळे जातले आनी त्या वेळाचेर पुराय गांवांत आमी ती मिरवणूक काडटले. तेज्या नंतर 9 मिरवणूक स्टार्ट जातली. तेज्या नंतर 10:30-11 परत स्कुलान येतले. स्कुलान आमी स्क्रीन घातलेली आसा, ती घालतले आनी ती घातल्या उपरांत तो सुवाळो जो आसा तो आमी आमच्या सगळ्या भुरग्यांक दाखयतले, आमच्या गांवच्या लोकांक दाखयतलो. आनी त्या वेळाचेर आमच्या स्कुलान एक ल्हानशें देवूळ आसा, देवळी आसा, तेजी सुद्दां आमी जिर्णोद्धार करतले. ताका वेळ आसा, पूण सद्या जे आसात थंय आमी साफ सफाई करून पुराय दीस त्या दिसाचो कार्यक्रम आमी सोमार 22 तारीख आसा त्या दिसा करतले. आनी बारीकसो जो आमचे तरेन हेल्प जाता आनी जे तरेन आमी दाखोवं शकता की बाबा हय राम, सीता, लक्ष्मण हे जे आसा आनी तेंचे देवूळ जाता ते तो अभिमान आमकां जो आसा तो आमी थंय वचोन तरी पुराय करूं शकना, पूण ह्या वाठारान रावन आमी तो पुराय करपाचो प्रयत्न करतलो. आमी जल्लोश जो आसा दिवाळेचो स्वरूप ताका दिवपाचो प्रयत्न करतले. देशाच्या वतीन किंवा पुराय गोंयच्या वतीन मया मतदारसंघ किंवा मया विजयानंद ज्ञानप्रद संस्था ह्याच्या वतीन आमच्या भारताच्या पंतप्रधानाक नरेंद्र भाई मोदी मनाक आदांतल्यान तेजे उपकार आठयता, कारण येदो व्हडलो खीण तेज्या आमचे हड्डे सामके भरून येयल्ले आसा. तर आयची ही कार्यावळ तुमकां सगळ्यांक आवडली आसतली. गोंयान हो आनंद उत्सव तुमकां पळोवपाक मेळटा, जल्लोश पळोवपाक मेळटा. आतां आमी सोंपयता ही कार्यावळ, पूण याद दवरात येता ते 22 तारखेक सगळ्या घराघरांनी देवळांनी हो दिवाळी सण साजरो करपाक जाय. हो दीस श्री रामाच्या विजयाचो, हो दीस रामाच्या प्रतिश्ठेचो, हो दीस श्री राम राज्याचो. जय श्री राम.